दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 2 तारीख 2024. ओरोंबाक देवान. उत्पत्ती 1 वोड 1. ओरोंबाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. पवित्र पुस्तकाचे सगळेकीन पयली जी वोड आसा पळय ती देवाचे वर्णन करता. एलोहीम म्हटल्यार हिब्रू भाशेन देवाक उलो मारता आनी ताजो अर्थ म्हटल्यार तो सोर पदवेदार ताका आनी अंत ना, शेवट ना ताका. तो सोर पदवेदार आनीक तो स्वर्ग वेळार सगळे कोणे आसा. आनीक दुसरें म्हटल्यार ते अर्थ म्हटल्यार एक न्हय पूण आनीक सुबेज म्हळ्यार थिंगासर आमकां दिसून येता तें एक न्हय पूण आनीकूय आसा म्हणून. उत्पत्तीन 1 वोड 1 एलोहीम म्हटल्यार तांच्यांनी स्वर्ग आनीक पृथ्वी रचली. आनी हातून कितें आमकां पळोवंक सोदता, देव आमकां दाखोवंक मनशा कुळाक ते आपल्याची ओळख तो त्रिएक देव म्हणून, मोगाळ देव आनीक त्याच भाशेन काकूटसार पूत जेजू क्रिस्त आनीक पवित्र आत्मो ते एकठांय जावन एक एलोहीम अशें आनी एक त्रिएक देव. पळय आमी जेन्ना गांवांत आमी पळय बांयतलें पळय जें उदक काडटना तो राजू पळय तो आमी उजार करता पळय, तूं बारकान पळयत जाल्यार 3 दोरांचो तो राजू तो एक केल्लो आसा. आनीक त्याच भाशेन आमचें सुजमिकाय म्हणूंक येता पळय बाप पूत आनीक स्पिरीट हे 3 पूण एक एलोहीम, एक देव. आनीक आमी जेन्ना आमी म्हणटा आमचे नदर आमी त्या उंच दोंगराक उबारुया, स्तोत्र 121 तो थिंगासर म्हणटा बाप पूत आनीक स्पिरीट. पळय देवा बापा लागीं तें सगळें एकाच हुकुमान पळय पवित्र आत्म्याच्या सांगातान तें सगळें रचना ती पुरी जाता. जेन्ना ती पृथ्वी सारकीच नासली पळय तेन्ना पवित्र आत्मो थंयसर ताजे वयर भोंवडे उदका वयर भोंवडे मारतालो. आनीक बापान जेन्ना सर्वेस्वर बापान तेन्ना हुकूम घातलो उजवाड जावन दी, पवित्र आत्म्यान तो उजवाड घेतलो आनीक देव उलयलो, पवित्र आत्मो थिंगासर भोंवलो आनीक ती रचना थिंगासर रचून आयली. आनीक आमी तें जाणाव बाप आनीक पूत जेजू क्रिस्त आनी पवित्र आत्मो हे तेगूय त्या रचनेन आसले थिंगासर एकठांय करून ते 3 आनी 1. अपोस्तल जॉन ते आमकां जुआंव 1 आनीक वोड 1-3 आमकां तो सांगता. ओरोंबाक सगळे रचने आदीं शब्द आसलो आनीक शब्द देवा सोबे आसलो आनीक शब्द देव आसलो. ओरोंबाक तो देवा सोबे आसलो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्या आनीक रचलेली वस्तू मदें ताचे विणे रचून आयिल्लें कांयच ना. आनी ह्या पळय वडीन पळय जो शब्द म्हणटा पळय तो जे आसा पळय तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. देवाच्या भुरग्यानो, देव बाप आनी जेजू क्रिस्त पूत आनी पवित्र आत्मो तुज्या सांगाता आसा. आयज पासून एलोहीम ताचे पळय रचनेची ती शक्ती आसा पळय ते तुज्या भितर एक नवी रचना कोत्ता. तुका कितें तरी उणें आसा तुज्या कुडींत तो ताच्यान रचूंक येता. तुका गिफ्ट टॅलंट तुका दिवंक जाता कित्याक तूं वाडोवंक आनीक ताची सेवा करूंक. नियाळ कोर 2 इतिहास 2 वोड 22. इस्रायलाच्या पोरजेच्या भावा भयणांनो, ही म्हजी उतरां चिंतन आयकात. देवान तुमचे मदें नाजरकार जेजू आपणाक मानवलेलो मनीस म्हणून दाखयलो.
तो तुमचे मध्ये असलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान शून्य आनी विस्मिता आनी खुणा केली आनी सगळी खबर तुमी जाणो. आमेन. सकाळचे वाचप पयलो राजा 12 आनी 13. सांचे वाचप लुकाचे सुवर्तमान 22 1 ते 20. सर्वेच पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.